सर, आमी पळयल्या की तुमी जेन्ना इनिशिएटीव घेतले की पॉटहोल्स पॅचअप करपाचे, तेज्या उपरांत ते म्हणल्यार आपूण आपूण सगळें दाखयलें जालें, सगळे पॉटहोल्स. सी, जेन्ना चवथी पयलीं आमी रिक्वेस्ट केल्ली एमएलएक आनी पंचायतीक जेन्ना सगळ्या हांगा की गोंय मेरशेचे, कालापूरचे, चिंबलचे रस्ते सामके पिड्यार जाले, तेन्ना ते सारके करचे म्हणून, तेन्ना ते न केल्ल्या कारणान हांवें स्वताहून कांय रस्त्याचे पॅचवर्क हांवें केले, कांय रस्त्याचे खड्डे हांवें बुजयले. त्या उपरांत म्हाका दिसता पंचायतींनी आनी मागीर एमएलएनी एक स्टेटमेंट केलो की आं, ताका खबर आसलें की आपूण करपाचो आसा म्हणून हें ताणें केलें म्हणून, it was a stunt म्हणून. Now we know who stunt and what lies he was telling. ती फटींगपणां ताणें ते केली, ती फटींगपणान एक दिसून येता की जर तूं करपाचो आशिल्लो जाल्यार तुका आडायला कोणी अजून पर्यंत ते पॅचवर्क करपाचें किंवा रस्त्याचे पॉटहोल आसा ते बुजोवपाचे, पुरोवपाचे. आज अशी परिस्थिती जाल्या, आतां चवथ सोंपली, आतां दिवाळी आयल्या, एक 8-10 दिसांचेर दिवाळी पावल्या, पूण आमचो जो एमएलए आसा बाब रुडॉल्फ फेर्नांडीस, ऑल खोके ऑल ओके, तो फक्त न्हिदला अशें दिसता, कारण रस्त्यांची परिस्थिती जी आशिल्ली ताच्या पेक्षा वर्स जाल्या. आज रस्त्याचेर गाडयो चलोवपाची परिस्थिती ना आनी एक्सिडेंट जायत आसा. तेन्ना ही फटींगपणां जी आसा, जी आमचो रुडॉल्फ बाब करता, ती म्हाका दिसता आतां ओपन जाल्ली आसा. आनीक जर दिवाळी पर्यंतूय जर ताजे कडेन शक्य जालें ना पॅचवर्क करून जर ते रस्त्यांचे खड्डे बुडोवपाचे, जाल्यार दिवाळीच्या आसपास किंवा दिवाळीच्या उपरांत हांव स्वताहून परत तें काम सुरू करतलो, कारण आमचो एमएलए is incapable हातल्यान दिसून येता. आमदार काँग्रेसीन निवडून येवन बीजेपीन गेल्ले लोकांचें काम करपाक, डेव्हलपमेंट करपाक, पूण पयल्या एसेंब्लीन सुद्दां एक इश्यू आसलेलो की चिंबलचे गणपतीचे अजून मेरेन विसर्जन जावना, गणपती अजून तशेंच आहा. आमदार फेल जाला इश्यू कंप्लिटली. जेन्ना आमदार स्वताक विकता तेन्ना जी भारतीय जनता पार्टीनी ताका विकतो घेतला, त्यामुळे ते म्हणटा की विकतो घेतला जाल्यार ताका आनी कसल्यो आनी कितें दिवपाच्यो. परिस्थिती ताजी अशी आसा की ना घरकां ना घाटका उरला. ताणें आपल्याचे आपल्याचे वोटर्सांक विकले, आपल्याचो जो सोल आशिल्लो ताका विकलो, आपल्याची मामी मामी जी म्हणटालो आनी मामीच्यान जो जेन्ना सांगतालो की आपूण हांगाच्यान थंय केन्ना उडी मारचो ना, बीजेपीक जॉयन जावचो ना, ताणें मामींक खंयच्या लेवलार हाडून सोडलें हेंय दिसून येता. तेन्ना म्हाका दिसता हे ज्यो उलोवपाच्यो गजाली आसात त्यो सगळ्यांक कळून चुकल्या. He has failed completely. सांताक्रूजचो विकासाच्या नांवार झिरो डेव्हलपमेंट आसा. जी आज पायपां घालपाक सुरूय जाल्या, ती पायपां घालपाची जी सुरवात जेन्ना आमी दाखोवन दिल्ले पीडब्ल्यूडी वॉटर्स डिपार्टमेंटाक की जी टाकी बांदली ती तशीच आसा, ताका कांय कनेक्शन ना म्हणून, त्या वेळार म्हाका एश्योरन्स दिल्लें एक वर्सा भर पयलीं की आमी ते इमिजिएटली करून घेतले म्हणून काम. The a that lady who was, I don't remember her name completely, आनी ताज्या मागीर ह्या कामाक सुरवात जाल्या आतां. सो ताजेय जर श्रेय एमएलए उखलता जाल्यार ताका उखलूं न्ही, पूण लोकांक म्हाका दिसता खबर आसा की हे जें काम आसा तें ताजे कडल्यान कांय जायना. Is a complete failed MLA. Garbage menace एक प्रॉब्लम आसा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी. कित्याक आयज आमी आख्खे भोंवले जाल्यार सांताक्रूज, मेरशे, चिंबल 3 विलेज आहा, तिनूय विलेजीन गार्बेज मेनेस तशेंच आहा. सो हांगसर सुद्दां तो तुवें जर वेस्ट मॅनेजमेंट पळयत आनी किंवा तेंचो जो एमआरएफ फॅसिलिटी जी सांताक्रुजान घाल्या ती एका कॉपेलाक लागीं आसा, थंय एक बरी व्हडली लोकवस्ती आसा ताका लागीं आसा. सिमिलर परिस्थिती चिंबलची आसा. मेरशेन म्हाका तरी दिसता तें नाही म्हणून, कारण हांवें पळोवना एमआरएफ फॅसिलिटी मेरशेन आशिल्ली. सो चिंबलचे जो एमआरएफ आसा थंयची परिस्थिती पळयत आनी गार्बेज ज्या तरेन आज मेरशेभर पसरल्या तें पळयत जाल्यार there is complete failure of government as far as garbage disposal, garbage collection is concern. आमी म्हाका दिसता तोच विशय घेवन ते दिसा पंचांनी गेले, पंचायतींनी गेल्ले की एका पंचायतीच्या कुशिकूच गार्बेजीची इतली परिस्थिती वायट जाल्ली, तेन्ना बाकीच्यो जागो सोडूच, पूण ज्या तरेन मॅनेजमेंट जावंक जाय, I think एमएलएचो साथ पंचायतींक मेळना. पंचायती म्हणून करतल्यो कितें at the end of it? जर पंचायतीक एमएलए साथ दिना जाल्यार पंचायती कितें म्हणून करपाक शकता? आज पंचायतीची परिस्थिती अशी जाल्या की पंचायती एका वटेन पडल्या, एमएलए एका वटेन पडल्या आनी लोकांची परिस्थिती सामकी दुर्दैवी जावन पडल्या.